रे शेळो आहा मर थंय हय हय ना पांय पयलो घाललो हें जालो थोडे दीस पयलीं म्हाका दिसता एक म्हयनोभर पयलो हांगा एक कजिनो शीप ह्यो नवी लागता म्हणून आमकां अशें हें जाल्लें आनी तेन्नाय ते मोरींग करून एंकर घालपाक सुरवात केलेली तेन्ना सगळे लोकल्स जे आसा हांगचे फिशरमॅन तेंच्यांनी वचून ते स्टॉप केलेले आनी ते स्टॉप करून सगळ्या लोकांनी सायनी करून तांकां एक COP करून एप्लिकेशन दिलां एप्लिकेशन दिलेलें की लोकल हांगचे लोकल जे लोक आसा नुस्तेकार आसा तेंचे पोट हांगा चलता ते काटायो मारता तेंचे तिसऱ्यो हांगा वार्शीक जाता फामाद सारक्यो तेज्यो सगळ्यांच्यो फॅमिली चलता आनी हें करून आमी एप्लिकेशन तांकां दिलेलें न्ही ह्यो हांगा बोट लावची न्ही म्हणून आतां जेन्ना एप्लिकेशन खंयचे एका डिपार्टमेंटाक दिता ते एप्लिकेशनाचेर हियरींग जावपाक जाय सो ते एप्लिकेशनाचे कांय जायचो दीस पर्यंत आमकां म्हणजे कांय ते कोणें सायनी करून दिल्या इनफॅक्ट हांव आय एम द फर्स्ट पर्सन टू सायन इट मागीर सरपंचान मारल्या पंचायत मेंबरांनी मारल्या लोकल्सांनी मारल्या फिशरमॅनांनी मारल्या सो हे तेंच्यांनी कन्सिडर करून आफोवन हांगच्या लोकल लोकांक खबरूच ना ती कितें येता एक्झॅक्टली पळय थंय तें सो आतां कजिनो म्हणून थंय क्लियर जाल्लें आसा आतां आमी वचून तांकां लास्ट वॉर्निंग आनी फायनल वॉर्निंग दिलेली आसा ती आतांच्या आतां शीप थंयच्यान काडा म्हणून ते हियरींग म्हणजे ते एप्लिकेशन आमी दिलां ते एप्लिकेशन हियर करा लोकांक कितें जाता ते करूनी लोकांचे डिमांड कितें आसा ते पयलीं हें करा आनी मागीर फुडचें कितें आसा पळय तें हें करुया म्हणून आनी ते आतांच्या आतां थंयच्यान काडून आमी अलाव करूंक ना तांकां सो आमी सगळे लोकल्स घेवन आतां थंय त्या बोटीर गेल्या पयलीं ते आयकपाक रेडी नाशिल्ले पूण फायनली ते सगळ्यांचो प्रेशर घेवन ते आतां ऑलरेडी थंयच्यान सरी शिफ्ट जालेले आसा सो आमी आतां फुडले ते COPचे कितें हियरींग आसा ते हियरिंगाचे आमी रावल्या फुडें कितें जातलें पळय कॅप्टन ऑफ पोर्ट काय प्रायव्हेट पार्टी तेंच्यांनी हांवें आतां एक आमचे वांगडे कोण गेलेले तांकां वॉट्सॅपार एक एप्लिकेशन तेंच्यांनी एक NOC कितें आसा ती दिलेली आसा एक लास्ट NOC आसा आनी आतां एक फ्रेश NOC तेंच्यांनी इश्यू केल्या त्या NOCचेर सुद्दां COPचो स्टॅम्प ना कांय ना सो ताका लागून आमकां सगळें कितें आसा तें सगळें जुमला दिसता आनी ताका लागून म्हाका दिसता कॅप्टन ऑफ पोर्टान हू इज द ऑथॉरिटी ताणें हेजेर हियरींग घेवपाची गरज आसा आनी हांव आशा दवरता की बेगींतल्या बेगीन ते आमकां ते लेटर काडून तेजेर हियरींग जातली म्हणून कितें आहा जेटी हाडपा खातीर करता जेटी न्ही ती हांगा बोट फ्लोटींग कजिनो आसा तो फ्लोटींग कजिनोच हाडून ते हांगा लावपाक सोदता तांकां एक्चुली कितें आसा एक खंयची तरी बोट काडून दुसरी रिप्लेस करपाचें परमिशन आसा खंय तेंच्यांनी एक खंयची तरी बोट इतल्यो आसा भितरल्यो काडच्यो आनी ती दुसरी हाडून त्याच जाग्यार घालच्यो ते नव्या जाग्यार हाडून आमच्या लोकांक डिस्टर्ब करपाक लोकल फिशरमॅन आसा डिस्टर्ब करपाक हे आमी मानून घेवचे ना आमी आमची पंचायत मेंबर सगळे फिशरमॅन एकठांय जावन हेका आमचो निशेध करता आनी आमचो ऑनरेबल आमचे फादरूय पॅरिश प्रिस्ट आमचे रेस मागूस चर्चीचे फादर बेंजामिनूय हांगा आयिल्ले आसा तेंचेय तुमी मनोगत घेवचें आनी आमी सांगलां की आमी सगळे एकठांय जावन ही जी हें जें आसा ही फायट जी आसा आमच्या गांवची आमी एकठांय जावन आमी फायट करतले आनी आमी ती बोट आमी हांगा येवपाक दिवचे ना कशेंच तुम्ही जर लेटर केला आसतना COP कित्याक घेवपाक सोदना नाही एक्झॅक्टली आता COP विचारपाक जाय म्हाका हांवें इनफॅक्ट म्हाज्या हितूंतल्यान लेटरेट घालून RTI घातला सगळी ह्या फायलीची डिटेल्स म्हाका दिवची म्हणून ते आयज दिवंक ना म्हाका सो आयज आतां हांव हें जावन आमचे हे काबार जावन हांव COP कडेन वतलो आनी तेजे कडेन डिटेल्स कितें आहा ती फायलीची RTIच्या अंडर हांवें मागल्या ते हांव घेतलो डिटेल्स सो एटलिस्ट आमकां तरी कळटलें खंयच्यान कितें हें चालू आसा पळय तें ओके फायन चल तुम्ही आता ते इन्स्पेक्ट करून येयले ते बोटीर वॉट एक्झॅक्टली काम चालू थंयसर ते ड्रेजिंग करूंक सोदतात आनी थंयसर नांगोर घालून थंयसर एक व्हडली काजिनो येवपाची अशी एक पॉसिबिलिटी आसा हांगासर लोकल्सांक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना येदी व्हडली बोट हांगा घालप म्हळ्यार इट्स व्हेरी रिस्की कित्याक हांगा सगळे लोक जे कोस्टार रावतात ते बेल्टार रावतात ते सगळे आपले पोट ह्या दर्याचेरूच आपले पोट आपल्या कुटुंबाचें उदारपासून करता आनी येदी व्हडली बोट हांगा घालप आनी इतलो व्हडलो धोको आमकां दिवप हें सामकें ना केन्नाच्यान काम चालू आहा तुमी नोटीस करपाक हें काम म्हाका दिसता फाटल्या 2 ऑक्टोबराक ते आयिल्ले इट वॉज अ फ्रायडे इफ आय एम नॉट मिस्टेकन 2 ऑक्टोबर आमी पळयल्ली ती आनी मागीर लोक हांगासरलो तसोच वचून थंयसर तांकां स्टॉप केल्ले पूण आज परतून ते रिवायज परमिशन कितें घेवन आयल्यात पूण स्टील इट इज अंडर डिबेटेबल
गेल्या 2 ऑक्टोबराक अशेंच सकाळ फुडें तेंच्यांनी अशेंच मोरींग बीन हाडून ते ड्रेजिंग काम चालू केल्लें. सो सगळे विलेजर्स मेळोन सगळ्यांनी ताका ओपोज केल्लो आनी थंय वचून आमी तांकां त्या टायमार धांवणोन घातलेले, लिटरली धांवणोन घातलेले. वी वर एग्रेसीव एट दॅट पॉयंट ऑल्सो. नाव टुडे मॉर्निंग येस्टरडे वॉज आवर ग्रामसभा. ग्रामसभेनूय आमी हे रेझोल्युशन मांडलें आनी आमकां पंचायतीन तशेंच आमदारानूय आमकां फूल सपोर्ट दिल्लो आसा. आमदारान इनफॅक्ट द सेम डे 2 ऑक्टोबराक जेन्ना हे इशू जाल्लो द सेम इवनिंग ताणें सांगलेलें हे आपूण कसिनोचे हे आसा ते आपूण हे बोट हांगा हाडून कशाच पद्दतीन दिवपाचो ना. सो आतां ते आफ्टर 2 ऑक्टोबर आय डोंट नो समहाव तेंच्यांनी वचून ते परत लायसन्स हो कन्सिडरेशन कितें तरी हाडलें आनी आतां परत तेंच्यांनी आयज सकाळी काम चालू केलें. म्हाका दिसता ते आमदाराचे तेंच्यांनी नदरेक जो तेजे कडेन कसली भासाभास केल्लेली ना ऑन प्रेझेंट सिच्युएशन. आतां आमी जेन्ना थंय गेले जाल्यार ते सांगता आमकां की आमी स्वताहून खंय आमी हें केलें आनी आमी चिंतले खंय विलेजरांक डिस्टर्ब जावंक जायना म्हणून 50 मीटर फुडें व्हरया म्हणून. आतां हो प्रश्न ना. प्रश्न हो आसा की आमकां ह्या विलेजरांक रेस मागूस द होल पंचायत इज इफेक्टेड. पंचायत jurisdiction is affected because of this 6th floor casino vessel. It is not feasible for this particular area. कित्याक हांगा नॉयज पोल्युशन जे बारीक नुस्तें तिसरें म्हणटा आमचे त्या कसिनो बोटीन मेल्लेलेच आसा. आतां जे कितें उरलेलें आसा पळय ते सगळे काबार जावपाचें आसा. ते हितून आमचो ह्या बोटीक सारको कंप्लीट निषेध म्हणजे आमी वी कॅन गो टू एनी एक्सटेंट. कितले एग्रेसीव जावचे पडले आसा. आमी हांगा रस्तो दर्या सगळे बंद सुद्दां करचे पडल्यार आमी करतले. आमी फक्त आमच्या आमदाराच्या आश्वासनाचेर रावला आनी आमकां खात्री आसा की आमदार आपल्या उतराक सारको शेर्त रावतलो आनी जशें तेणेन सांगलां ही इज गोईंग अँड मिटींग विथ द हेड ऑफ कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स आनी हे वी हॅव फेथ इन हिम. तो करतलो हेजी आमकां पूर्णपणे आशा आसा.